सद्या काळाचो 5वो आयतार. सुरवातेची उतरां. प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या उजवाडीत नव्या दिसाची कृपा आनी शांती तुमकां आवंडेता. आजच्या सेवा धर्मांचो विशय थंयसरी हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां. जेजू बापाची वळख सगळ्यांक पावोवंक वेगवेगळे तरेन वावुरलो. तशेंच तो एकाच गांवांत वा एकाच जाग्यार रावोंक ना, पूण गांवांनी आनी नगरांनी भोंवून आपलो संदेश परगटलो. शिसांनी जेजूच्या पावलांनी चलोवन ताचो बरो वावर संवसारांत चालू दवरलो आनी ताचे गवाय जाले. ह्या मिसाचे भेटेंत जेजूचे नीज गवाय जावंक बापाचो आदार मागुया. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राज सगळे मोगाचे. परमेश्वर राजवट चलयता, ताचे राज सगळे मोगाचे. पोजळान उजवाड सर्गेंचो, आमचो देव आमचेर पांकयता. सोमेस्तांक लागीं आपयता, आपणाचे भोंवती जमयता. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमे जेजू क्रिस्ताची कृपा देव समोग पवित्र आत्म्याचे एक पट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पातकाळ करून घेवया. हांव पातकी सर्वदा देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हाजें गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिडून तनान उचारून वायटातून बरें सोडून आमी जाची पातकां केल्यान म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भागेन सदांच मार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक भक्तांक तुका भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं नंदीकुळातून प्रार्थना मागता. सोदपदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासण जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. महिमा घेवया. महिमा देवाक सर्गे आनी शांती ताच्या इश्टां संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर्पोद्वेदा देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकंता. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळिये, तूं संवसाराचें पाप काडताय. आमची काकूत कर, तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. तुजेरूच आसा सगळो आमचो विस्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर.
हे आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उदेशी जेजे येता राजो चलयता सासच्या सासनांक आमेन. जोबाच्या पुस्तकांतले वाचप. जोब अशें उलोवंक लागलो, ह्या संवसारान मनशाचें जिवीत एक बारादीक वजें न्हय. ताचे दीस मजुरेच्या वावरड्याच्या दिसा परी न्हय. जशे गुलामो सावळे काशेता आनी वावराडी मजुरेचें निरीक्षण करता, तशें निरपळ म्हयने म्हाका फावो जाले. खंती दुखीच्यो राती म्हजो वांटो जाल्यो. हांतुळणार आड पडटना हांव म्हणटां, हांव केन्ना उरतलो. पूण रात लांबत वेता, दीस उदेसर हांव तळमळटां. विणम्याचे सुतागाडये प्रास म्हजे दीस वेगी धांवतात. बरवशा विणे ते सोंपोवन वेतात. म्हजें जिवीत फकात एक स्वास म्हूण उगडास धर. म्हजे दोळे परतून केन्नाच सूख देखचे नात. देवाचें उतर हें. आमची जबाब जावन आसा. सर्वेस्पराक वाकनांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. सर्वेस्पराक वाकनांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. सगळीं सांगाता. सर्वेस्पराक वाकनांत फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. सर्वेस्पराक वाकनात तो बरो, ताच्या मनाक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ, ताका आमी वाकानूंक पावो. जेरुजलेम शहर सर्वेस्परस नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या पद्देशांक तोच परतून हाडटा. सर्वेस्पराक वाकनात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नेकेत्रांचो आंकडो ताणें थारायला. दर एकाक तो नांवान वळखता. सर्वेस्पराक वाकनात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. तोरांनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पर, ताचे जन्मायेक मीत मेरना. खालत्यांक सर्वेस्पर उंच काडटा, नश्ट्यांक तो जमनीर शेवटायता. सर्वेस्पराक वाकनात फापसोल्लीं काळजां तो नव्यान बोरीं करता. सांत पावलून कोरींतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सुवार्ता परगट करतां वय, पूण ह्या विशयांत व्हडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्ता परगट करिना जायना जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हजे स्वंत कुशेन हांव हें काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वोग नासतना म्हज्या हातीन केल्लें कारबार पळोवन हांव जारी कामांत केल्लें कारबार पळोवन हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका मजुरी खंय आसा. सुवार्तेच्या कामांत सुवार्ता म्हाका दिता ह्या हक्कांचो हांव पुरतो उपयोग करिनासता ती पुंक्याकच हांव परगट करतां. हें भाग्यस म्हजी मजुरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवचे खातीर हांव सकटांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कत्यांक जोडून घेवचे खातीर अस्कत्यां सोवें हांव अस्कत जालो. कशें पुनी करन थोड्यांक बचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाकच कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्ते पासत हांव करतां, कित्याक
म्हाकाय तांतूं वांटो मेळा जाय म्हूण म्हजो एक बरवसो. देवाचें उतार्यें, देवाचें ओडपकार. उबी रावात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. क्रिस्तान आमचे रोग आपणाचेर घेतले, आमची पिडा शिडा ताणें वयली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सरेस्पो तुमचे सगळे आसूं. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी सुवांवा सांगाती जेजू सामको शिमांव आनी आंद्रियाच्या घरा गेलो. शिमांवाची सासू जोरान अंथरुणार पडलेली आसली आनी ताणें ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो पारामोस करूंक लागली. सांज जातोच दीस दारेर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटाकारांक आनी देंवचार बशिल्ल्यांक ताचे सशें हाडली. ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेट जाली आनी जिन्सां भासाची खूब बोलीकारांक ताणें बरी केली. जायते देंवचारूय काडले. तरी आपूण कोण तो ते जाणो आसले देखून ताका तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें कोत्तालो. शिमांव आनी ताचे सांगाती आसलेले ते ताका सोदूंक गेले आनी ताका सोदून काडटूच ताणें म्हणलें, सगळो लोक तुका रावता. ताणें तांकां सांगलें, दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रसंग करूंक जाय. ह्या पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गल्ल्यात भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन कोत्तालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, लोक जेजूक आशेतालो. ताका हात लावंक, ताच्या आंगोस्त्राक लेगून हात लावन बरी जावंक सोदतालीं. काफरनाहूम गांवांत देंवचार बशिल्ले बायलेक देव मंदिरांत हाडलेली. जेजून तिका बरी केली. उपरांत जेजू 4 शिश्यांक घेवन पेद्रुगेर गेलो. थंय ताची सासूमाय पिडेंत आसली. तिचे सोंशें वचोन तिचो हात धरून तिका बरी केली. जेजूचो हात तिका लागुना फुडें तिचो जोर नाश जालो. तिका गोठाय नवें बळ मेवलें. हें पळोवन लोकांचो जेजूचेर भावार्थ वाडलो. खरीपणी जेजू सोडवणदार म्हूण ओळखून साबार वायटकारांक ताचे सोंशें हाडटात. जेजू तांकां बरें करून घरा धाडटा. जेजू जावन आसा पिडेवांताचो इलाज. तो कुरपीचें ओखद. जेजूच्यान पिडा बरी करूं येता. कोश्टांतली आनी तळमळ्यांतली मेकळी करूं येता. थोडे पावटी वखदां करून पिडा बरी जायना तेन्ना थोडे जाण जेजूचेर विसर घालून वांकडे वाटेंतल्यान चलतात, गाडयांगेर रावतात, हांणी आनी ताणें आपणाक वायट केलां म्हूण चिंतात. त्या वेळार
जीवन जेजू बगोर दुसरो आनीक उपाय ना. फकत जेजूच तांची फकत जेजूच तांची पिडीत इलाज म्हूण तांणी खऱ्या क्रिस्ती भावार्थान मानून घेवंक जाय. जेजूक आमच्या घरांत भितर काडुया. सगळ्यांक घेवन थोडो वेळ तरी मागणी करुया. आमच्या घराच्यो आडकोली, आमची भुरगीं बाळां, आमच्यो खुशालकायो जेजू वरवीं बापाक भेटोवया. हे परी मागणी केल्यार आमचें पातक पयस जातलें. आमच्या घराब्यांनी खेरीत भाशेन जेजू आसा म्हूण जाणू जावया. आमकां बक्षणें दिवंक, आमकां जिवीत दिवंक. जेन्ना आमी आमच्या घरांत देवाचें उतर वाचता, जेजू आमकां भेट दिता. जेन्ना आमी मिसांत वांटो घेता तेन्ना जेजूक घेता. हो जेजू आमकां बक्षणें आनी आमकां नवें जिवीत दिता. आमच्या घराब्यांत जेजूचें आसलें आमकां खुशाल कोत्तलें. ही खुशालकाय आमकां दवरची न्हय, दुसऱ्यांक दिवया. आमच्या शेजाऱ्यांक कोण पिडीत आसा वा कोण जाणटो वोनात आसा जाल्यार तांकां भेट करून तांकां आमचो आदार दिवंक आयती जावया. हे परी आमचे क्रिस्ती आपोवणी आमी जोतायन सांबाळटले. सोतमंता देवाक, सोरपुजदार बापाक, स्वर्गांत पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पयत आत्म्या वरवीं गोल सांबाळलो, आंकवार मरी थावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल त्यांनी कोश सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, दिसा दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपुजदार देवा बापाच्या उशाक बसला. थंय त्या जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करून घेतलो. सोतमंता पयत आत्मांक, कातक पयत सोबेक, भक्ताचो एकठार, पातकांचे बक्षणें, कुडीतें जेवणपण आनी सासन जिवीत. आमेन. भावार्थाची मागणी. ह्या वेळार आमच्यो गरजो भोव करून कुडीच्यो पिडा आनी आटे विटे जेजूच्या कोश्टांनी मिसळून आमच्या सोरीच्या बापा मुखार घालुया. आमच्या बाप साहेबाक, बीस साहेबाक यात्नीक तशेंच मोठो अशी आपल्या आपोवण्या वरवीं क्रिस्ती परजेचो भावार्थ वाडोवंक जबाबदारेन वावुरतात. तांच्या वावरान तांकां आडकळी येतात तेन्ना पवित्रात्म्याचो आदार तांकां दी म्हूण बापा लागीं मागोया. आमची जबाब. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सांगाता म्हणया, दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपली ड्युटी चलयतना आपली खरी जबाबदारी आपले परजे सोमें कितें तें वळखून घेवन सोमेस तांकां फावो जातल्यो सवलत्यो मेळोवन दिवंक आनी अदीक करून ह्या संकश्टाच्या वेळार गरजेवंतांच्या आदाराक पावोवंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागोया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. भुरग्यांक मुळावी क्रिस्ती धर्माची वळख कुटुंबांतच आवय बापा वरवीं मेळटा. दर एका आवय बापायन आपली जबाबदारी वळखून घेवन आपल्या भुरग्यांक जेजूचे वळखे बराबर बऱ्या तत्वांनी वाडोवंक भार घेतल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागोया. आमची जबाब. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. जेजू बापाची बरी खबर प्रगटूंक एकाच जाग्यार रावूंक ना, पूण गांवांनी आनी नगरांनी भोंवून गरजेवंतांच्या आदाराक पावलो. हेच भाशेन आमी ताचो वावर चालू दवरूंक बापाचो आदार मागोया. आमची जबाब. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. पिरगजीच्या सर एजका पासत मागोया. फादर फ्रँकलीन, फादर फ्रांसीस,
फादर थॉमसान हांकां देवान राखच्या पासत, तशेंच आमच्या जण एकल्याच्या गरजा पासत बापा लागीं मागोया. आमची जबाब, दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, ही आमची किरकोळ मागणी आम्ही तुझ्या मुखार घालता, ती तूं मानून घे आनी फावो ती कुडीची भलायकी दी म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बटोने गीत घेवया. तुकाच बापा सर म्हजे दिता तुका एकान एक, तुका सोबता सर म्हजे तुजेंच तें कर खाशेलें. म्हजे हात घे, म्हजे पांय घे, स्विकार कर आतां कशें. तुजो माय मोग परगट करूंक, शुभ कोबास सगळ्यांक दिवूंक. तुकाच बापा सर म्हजे दिता तुका एकान एक, तुका सोबता सर म्हजे तुजेंच तें कर खाशेलें. माझ्या बाबणीनं म्हज्यान तुमचें बलिदान परबुद्दार देवा बापाक मानता तसं जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सरेस्पोर मानून घेव. मोगोल बापा, आमच्या रोचणारा हो मुंडो आनी दाकांचो सोरो बदलून जेजूचें मांस दोगोत करून आमकां दी. हे परी आमचे असोक्त कुडीच्या पोसल्यांक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सासाच्या जिविताचें पोसण जावन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. सरेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सरेस्परां थंय उबारता. सरेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशी आमी करूंक पावो. सरेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा सासर देवा, सरकाय सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या समे वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें नवो जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां फाटकांतली. आपल्या प्रजोतपणान जिखले आमी समेस्तांक जिवीत सासांचे आनी आपल्या मोहिमंत स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गींची. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गीन तुका जय, सर्गीन तुका जय, सर्गीन तुका जय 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 जय, सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, सर्गीन तुका जय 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 जय, सर्गीन तुका जय. बापा खरोच पळयत तुजे पवित्रपणाची जोर पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. शांती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी दोगोत. आपलेच खोशेन कोयस मारून सोसूंक वेच्या आदी ताणें उणो घेतलो, तुका दिनवास मोडलो, आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परीन जेवण जात असताना काच घेतली तुका नोंदीन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हणलें तुम्ही सगळ्यास घेयात आनी हें ते पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्यान साश्टी खोराचें रगत पातकाचे बोक्षणी मेलच्याक तुमचे पासत समेस मनशा पासत ते भरावतले हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगोटुया. सौम्य जेजू तुझे मोरण आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवनपण आम्ही परगडता तुझ्या येण्याक सौम्य जेजू आम्ही अत्रेकता तुझ्या येण्याक सौम्य जेजू आम्ही अत्रेकता. बापा जेजू मनाचो पुनः जोतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो लो आनी सोडुणीची कास समर्पिता चमकार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी ताका दिनवासता आनी जे दोग सतला आमी समेस्तांक पळयता एकठांय वरवीं एकठांय करून म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले ते पळय समज उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा ऑजवल्ड आमच्या गोवली बापा सगळे आदिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुनः जेवणपणाचो भरोस दवरून मेल्या ते आमच्या बाबनीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टगरीत मेल्या समेस्तांक ते पजलीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांक दोय कर म्हूण आमी मागता कारण बरी द्यायची मागीर सांगती भाग्यवन दवरता आनी सर्वकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासे सुखान आमकां वांटो दी. ताजी सांगिता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या सांगता त्या जेजू टाय पळयतात मातशें एकपणान सोडवयतात बापा सोर वर्णन वैभव तुका सासनच्या सासनांक. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान दवरून त्याने शिकवलेल्या प्रार्थना दीर्घण म्हणूया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आमकां तालीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार त्या कडल्यान जिवितांत सवस्कां आमकां दी. सज्या सुखाक आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ता येण्याक आमी भरोशान उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकुतील सात चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकतांतली वाटाय. कित्याक राजवाडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनतांक म्हणलें तुका शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. त्या पातकाच्यान न्हय त्या पयस सोबीच्या भावताचे दीस घाल आनी तुजी खोशपणपणी तिका शांती दी आनी तूं तिका एकपणान सांबाळ. तो जियेताय आनी राजो चलयताय सासनच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसो. एकमेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसारी पाप काडटा ती
शिलीच्या जेवणाक आपल्यान ते सुभागी सोम्या तुमचे भितर येवचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटले. मेळटली. तुका आमची गरज जेजू सोडवून दारा तकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका नेनार मनशांक शिकोन भुकेलेल्यांक जेवण तानेलेल्यांक पिवण पिडेवंतांक इलाज गरजेवंतांक आदार दुखे जाल्ल्यांक बुजोन उदार काळजान पावोन तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सोडवून दारा तकलेक जशें सांदे तशें आमी तुका. आत्मेक कुमगार म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू प्रास तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान सेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलेक मास रागात म्हज्यान सेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां. तुजे सडसिलो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, एका हुंड्यान आनी एका कालशीन तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफल कर. हो जावं आमचो संतोश. आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोरेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवय आसूं. सर्वदुदा दिव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मान तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचात क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. धाड तुज्या शेतान सोम्या नव्या वावराड्या सोप तुजो परगडच्याक सर्वांनी वळखोवच्याक तुका निजा देवाक सर्वांनी सत तुजें वळखोवच्याक आशेताय सोमेस्तांनी सर्गाक येवच्याक तुला लेताय. धाड तुज्या शेतान सोम्या नव्या वावराड्या सोप तुजो परगडच्याक सर्वांनी वळखोवच्याक तुका निजा देवाक.